क्रिकेट स्टेडियमाचो विशय खंय पावला सध्या? हे पळय, क्रिकेट स्टेडियमाचो विशय आसा न्ही, तो गेली सादारणशी आमी 3-4 वर्सां आमी रेग्युलर येत आसा. आनी ह्या विशया संदर्भांत आसा न्ही की ज्या वेळाचेर GCAन आमचे कडेन जमीन मागली ती आमी धारकाची जमीन तांकां दिल्ली आसा. आनी तांकां आमी टर्म्स एंड कंडिशन घातलेली आसा. समजा अजून ते डिले जाता आसत जर जायत न्ही, ताचेर आमी आमची जमीन दिल्ली आसा. जर ते करपाचें उतर दिल्लें आसा, समज जालें नासत जर जायत न्ही, ताचे फुडली आमी कितें कारवाय करपाचें करपा येता. आनी जर ते करिना आसत जर जायत न्ही, फुडें एज ए गव्हर्मेंट म्हणून आमी डिसिजन घेवन बाबा कितें करपा येता ताचो विचार आमी करता. दे आर होपफुल. क्रिकेटी संदर्भात मेजर काम करपाची जबाबदारी आसा GCAची आसा. आनी त्यामुळे आमी तांचेर एक विश्वास दवरून जे आसा तांणी मागतकच तांकां जमीन दिवपाचें काम आमी केल्लें आसा. कारण ती संस्था आसा न्ही फायनान्शियली सावंड संस्था आसा, ती करूंक शकता. आनी त्यामुळे ते करतले अशें म्हणून ताणें ती जबाबदारी घेतली आसा. सो समजा ते करिना आसत जर जायत न्ही जाल्यार मागीर आमी डिसिजन घेता. पण GCAन केन्ना करिना म्हणोकूच ना. दे आर ऑल्सो ट्रायंग देयर बेस्ट बिगॅन स्टार्ट जावचें म्हणून. सो अडकळ आमचे कडेन काय ना. आमी आमचे कडेन जी जमीन तांकां मागिल्ली भाशेन ती जमीन तांकां दिल्ली आसा. बाकी सगळे प्रोसेस तांणी करपाक जाय. सो तुमी आतां रिसंटली चालूकय ना तांकां बाबा खंय अपडेट बा घेतल्या बाबा फाटल्या असेंब्लीचो विशय आयलो म्हणून मागीर. सो इफ दे आर रेडी यू ऑल आर ऑल्सो रेडी टू गो हेड विथ दॅट. आमी जर ताणें पळय जमीन दिवपाचें काम जेन्ना आमी एज अ सरकार करता तेन्ना आमचे कडेन कांय हिचीच कांय अडचणी कांय. सो विशय म्हणटा तो GCAचो फुडली प्रक्रिया ताणें करता. ताणें करो. तांकां कित्याक खंय अडटा तें म्हाका लक्षांत ना. पण जर तशेंच जर खंय अडथळे येता डिले जाता आसत जर जायत न्ही, सरकार म्हणजे जमीन विड्रॉ करून जाता न्ही, आमी ताचेर एक्शन घेता. पण तुमी कितें कॉन्टॅक्ट करून ताका विचारलें कितें तुमचे कडेन अजून प्रॉब्लम फुडें येता, कितें प्रोसेस वाडला, तुमी कितें अपडेट? आमचे कडेन प्रोसेस कांयच ना की तांचे मदें तांचें हें जायना म्हणजे ते करप ना करप अशें ह्या भुमिकेक क्लॅरिटी. त्यामुळे ती क्लॅरिटी नासले कारणान जे आसा न्ही तो विशय डिले जाता. बट गव्हर्मेंट इज देयर टू सपोर्ट देम इन ऑल वेज. या आमी सपोर्ट करता म्हणून तांकां जमीन दिली.